कार्मेल मायेतय म्हज्या मोगाच्या बहिणी भावांनो, आयच्या ह्या नोवेनाक आमकां आमचे मुखार आसा विशय कार्मेल माय दैवीक मोगाचें प्रतीक. कोणाय लागीं आमी विचारल्यार तुज्या जिवितांत अति गरजेची वस्त कितें? भोवशा इल्लो नियाळकर्ण हर एकली आमकां सांगतली मोग. आमकां ग्रेस्तकाय आसोंक पुरो. आमच्या कुडीक कितें पुरो गरजेचें आसा तें आमकां सगळें आमकां आसोंक पुरो. पूण जर ते एका मनशाक मोग ना, सांगातपण ना, एकवटीत जिवीत ना, मनशा जिविताक अर्थ ना. कित्याक मोग मनशा जिविताचें व्याख्यान. मनशाचें उगम मोगांत जाता. आमची आवय बापय मोगाच्या बांदांत सांगता येवंक नासलें जाल्यार हांव आनी तूं आज हांगा आसते नासले. हांव एक फावटी ह्या संवसारी आयल्या उपरांत कुटुंबाच्या सांद्या सांगता, शेंबरां सांगता, इस्कालांत भुरग्यां सांगता, उपरांत समाज सांगता. आमची वाडावळ जाता. सगळ्यां जिवीतच मोगा संबंधांत वाडटा. हें सामाजीक जिवीत. पूण त्याच वेळार हर एका मनशांतय दैवीक मोगाचें एक किटाळ आसा. ओतमो आमी म्हणटा. कित्याक देवान आमकां ताच्याच सारक्याचें आनी सुरपायेचें जावन रचलां. देव आसा मोग आनी ताची रचना आमी ताच्या मोगा जिवितांत भागीदारां. मुरयेचें जिवीत आसलें हेंच मोगाचें. दैवीक मोगान भरिल्लें. मनशा मोगांत आपणांच समर्पिल्लें. देखून ती आमकां एक प्रतीक मोगाचें, दैवीक मोगाचें. हें कशें करया? आमी तिका कशें आमच्या जिविताचें आदर्श प्रतीकरण घेवया हो नियाळ करुया. पापा बेनेडिक्ट 16 ताणें बरयल्लें पयलें विश्वपत्र देवूस कारितास एस्ट. देव जावन आसा मोग. आनी ह्या मोगा विशांत एक सविस्तार विवर पापसाहेब आमकां दिला. तो मोग 2 हंतांनी विंगड करता. एक मनशा मोग आनी एक दैवीक मोग. मनशा मोग 2 हंतांनी तो विभाजीत करता. आनीक तिसरो हंत आसा दैवीक मोग. मुठव्यान पळोवया. पयलो हंत ग्रीक भाशेंत हांव न्हू एरोस म्हणल्या शब्दा मुखांतर तो येता. एरोस म्हळ्यार सैमीक मोग. उदाहरण दिवचें जाल्यार एका तोटाक आमी येता. सोबीत एक गुलोब आमी पळयता. त्या गुलोबाक पळोवन आमी पिशार पडटा. आमकांच विसरता. जावं पुरो एका पिकनिकाक येता. एका गुड्याच्या तुगेक आमी पावता आनी थंयसर तावन पळयता सोबीत तो परिसर. आमकांच आमी विसरता. त्या परिसराच्या मोगार पडटा. जावं पुरो एक सोबीत फुलांचें तोट. ह्या फुलांच्या तोटांत आमी बसता आसतना, ह्या पासायो मारता आसतना ह्या सोबायेचें तोट आमकांच विसरावंक सोदता आनीक आमकां त्या तोटांत एक करता. हें जावन पुरो एक सोबीत मनीस, एक तरणाटो, एक तरणाटें, एक भुरगो, एक भुरगें, कोणीय तें जावं दी. आमकां ताचें थंय आकर्शण करता. आनी ह्या आकर्शणांत आमकांच आमी विसरता आनीक त्या व्यक्ती थंय, त्या वस्तू थंय आमी एक जाता.
हाका म्हणचे एरोस या सैंबीक मोग आनी तूं कांय वायट ना असल्या मोगांत कांय पाथक ना पाथक येता केदाळा हो सैंबीक मोग स्वार्थ मोग जावन बदलल्या वेळार मात्र ते एक सोबीत सुखलोभ आसा तो म्हजो जायचंय ते एक सोबीत परिसर आसा ते म्हजें जायचंय ते एक सोबीत तोट आसा तें तोट म्हज्या नांवार करीत जाय ती एक सोबीत चली आसा तिच्या मोगार हांवें पडात जाय तो एक सोबीत सोलो आसा ताका म्हजो करीत जाय केन्ना स्वार्थ भितर येता अपस्वार्थ जिविताची परिधी जाता तेन्ना सगळो मोगस बेस्वाड जाता आनी हाका आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन एरोटीक लव और सेक्शुअल लव एक व्हडलें कळंक मनशा कुळाक आयिल्लें तें मुखार वचुया दुसरो हंत पापा साहेब म्हणटा फिलियोस म्हणजे भाऊ भयणी मदलो इश्टा गतेचो मोग आनी ह्या मोगांत दोन काळ जामना एक जातात भाऊ बांदवपणांत जी येतात एक भयण एक भाऊ एक इश्ट एक इश्टीण तांच्या जिवितांत एकतात आनी कितेंच मेळपण नासतना कितेंच वांगडे चिंतप नासतना आपणाचें जिवीत एकामेका खातीर ती त्याग करतात एकामेकाच्या बांदांत ती एक जातात सगळो पवित्र पुस्तकच इश्टगात वाखाणटा आनी आमच्या जिवितांत भोवशा जर तर एक सकत आसा ती सकत इश्टगातेची आमी जाणाव कितली नितळ कितली सोबीत आनी कितलें सुंदर इश्टगातेचें जिवन भाऊ बांदवपणाचें जिवन पूण पापा साहेबा म्हणटा एक तिसरो हंत आसा दैवीक हंत कित्याक आमी केवळ सामाजीक न्ही केवळ ह्या संवसारी न्ही आमी आसाव दैवीक आनी ह्या दैवीक अंतांत मरी दैवीक सांगातपणाचें प्रतीक दैवीक मोगाचें प्रतीक पोरण्या तस्तामेंताक आमी गेल्या ह्या दैवीक मोगा विशयांत आमी वाचताव द्वितीनियमा पुस्तकांत तें बरोवन घालां सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सत्तेन देवा समोर कर आनीक तुजो कशें करताय तशें पेल्या समोर कर तुजो कशें करताय तशें पेल्या समोर कर पयले दोन हंत पूण नव्या तस्तामेंताक आमी येता आसतना जेजू क्रिस्त आमकां एक नवो उपादेश दिता नवो उपादेश हांव तुमकां दिता म्हणटा सोमी कशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेका समोर करी जाय पोरण्या तस्तामेंतांत कसो तुजो मोग करताय तशें पेल्याचो मोग कर स्वाभावीक मनशा कुळाचो मोग पूण नव्या तस्तामेंतांत दैवीक मोग कित्याक जेजू देवाचो पूत ताणें आमचो कसो मोग केलो आपणाकच ताणें म्हाका आनी तुका दिलो त्याग स्वसमर्पण आनी हाका आमी ग्रीक भाशेन म्हणटा आगापे और आगापेक लाव स्वसमर्पणाचो मोग ही एक दैवीक कृपेचें बायली रुता केन्ना दैवीक सकत कृपे सकत तुजें तें आसा तूं तुकाच विसरताय आनी तुजें जिवीत हेरांक दिताय मरियेच्या जिविताक आमी वचोवया तरणाटी चली ती 13-14 वर्सांची बडव्यान तिका बरी खबर हाडल्या वेळार दैवीक कुशेक ती खालती मान घालता आनीक हांव देवाची साकर म्हणून देवाक तिचें जिवीत समर्पिता आनी त्या दिसता जेजू क्रिस्त तिच्या कुसव्यांत आनी उपरांत तिच्या पासलेंत तो वट जाता आसतना आपणाचें सगळें जिवीतच जेजूच्या बऱ्यापणा खातीर ती दिता केन्ना जेजू आपलें मिसांव काम सुरू करता त्या मिसांव कामांत ती वांटेली जाता आनीक कुर्साच्या मुळांत ती उबी रावता तिणें उबें रावच्या हाका अर्थ पवित्र पुस्तकांत भारी गुंड आनी भारी उंच म्हळ्यार
जेजू सांगता जेजूच्या मरणांत ती वांटेली जाता. तितले मात नाही, सगळे आपोस्तोल सोन धांवतात, पूण ती धांवना, तांकां एकठांय करता, परत तांकां जे सांगता मागणें करता. इगर्जमातेची सुरवात पवित्र आत्म्याची कृपा, पेंतेकोस्ताची कृपा तांचेर येता म्हणसर ती सांचे सांगता रावता. पवित्र सभा ती घडता म्हूण येत पवित्र आत्म्याच्या बळान. आनी उपरांत भगवान जुआंव सांगता तेंच जेजूचें काम ती मुखार वसोंक एफेस गांवाक पयान करता आनी भगवान जुआंव सांगता ती रावता. पळया, हें जिवीत मुजें न्हय, मुजे खातीर न्हय, हेरां खातीर. मरयेन ह्या दैवीक मोगाचें प्रतीक जावन आपणाचें जिवीत समर्पिलें. आयच्या ह्या स्वार्थी संवसारांत, आपस्वार्थ भरून आसल्या ह्या संवसारांत हें जिवीत म्हाका आनी तुका फावो गाय, म्हाका आनी तुका साध्य गाय. मरी आमकां एक आदर्श, मरी आमकां एक भोवशा आज आपोवणें. मागोवया. सामाजीक मोग गरजेचो, पूण दैवीक मोग आमचें आपोवणें. ह्या दैवीक मोगांत सदांच आमी बाळच्याक मरीच आमकां कुमो करून दी म्हणून आमी मागया. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माई आनी राणी म्हणून वखाणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हणून लेखल्या तुका. देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावंक विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकाळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मोठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शेरोतीन म्हणून मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पतीन आनी थीर भरवशान तुजे सरशी आमी येता आनी आमच्यो गरज्यो तुजे मारिफात जेजू मुखार दवरता. आमची सर्व तेसांवां, आमच्यो गरज्यो आमच्या सर्गींच्या आवय मुखार आतां आमी करया. प्रार्थुया. उडास कर ये बोदयाळी अंकवारी मरये, तुज्या आश्रयाक धांवुल्लो, तुजो आदार मागुल्लो, तुजी मध्यस्ती सोदुल्लो, कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हणून केदींच कोणेंच आयकोंक ना. हे पातयेन दैरखाण घेवन तुजे कडेन येता. हे अंकवारीचे अंकवारी म्हजे माये, तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंतिश्ट तुजे मुखार रावता. मुनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतेन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकिल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्प तुजें तें आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल माये, आमा पासत विनंती कर. अर्गा मागणे. ए भगवंती मरिये, कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता. तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. वर पातयेन तुजी बेंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्ट अनवरांतलें, वायट विघ्नांतलें तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय तशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासता. हे घडये आमी तुजें तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोवंक प्रयत्न करतले.
अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावोन सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या आनी तुजे हातीं आसलेल्या जेजू बाळकाच्या कृपे वरवीं आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Aunque viteri sobaghini Carmelitanci tugherani Subscribe to our channel and hit the bell icon to never miss an update. Like our videos to show your support. Share them with friends and family to spread the word.